येवकार तुमकां सगळ्यांक हांव सिप्रियन परेरा येता त्या ZP इलेक्शनाक रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचो कॅन्डिडेट फॉर सिस्टम कॉन्स्टिट्युएन्सी. आरजीपीन जॉयन जावचे पयलीं हांव खंयचेच पॉलिटिकल पार्टयेन ना म्हूण खंयच्याच पॉलिटिकल एक्टिविटीजान इन्वॉल्व नासलो. पूण जेन्ना हांवें पळयलें की आमचे गोंयचें केहें निसणटण जाता पळय तें, वयता ती कन्स्ट्रक्शनां, वयता ती आमचे हिल कटींग, वयता ती आमचे गांवचे डिस्ट्रक्शन, शेतांची डिस्ट्रक्शन, वयता ती गार्बेजीचे इश्यू, मर्डर्स, रेप्स, मायग्रंट्सांचे इश्यू, म्हाज्यान आनी उगी रावंक जायना जालें. हांवें फायंड आवट केलें आनी म्हाका एकूच गोवन रिजनल पार्टी मेवली, आरजीपी, ज्यो आमच्या गोंयकारां खातीर, आमच्या गोंयच्या अस्तित्वा खातीर, आमच्या गोंयचे आयडेंटिटी खातीर वावुरतात, झगडटात. आनी हांवें डिसायड केलें की दिस इज द पार्टी दॅट आय हॅव टू जॉयन. आनी हांव आरजीपीन जॉयन जालो. आरजीपीन जॉयन जाल्या उपरांत म्हाका आतां ZP इलेक्शनाक तिकेट मेवली. पूण हांव सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदतां की म्हजे बारी क्रांतिकारी रेव्होल्युशनरीज म्हजे सांगाता आसात. म्हजे बारी 2 व्हडले लिडर आसात. म्हजे बारी बाब मनोज परब आसा. म्हजे सांगाता आमचो MLA विरेश बोरकार आसा. आनी सगळे वांगडी रेव्होल्युशनरीचो सपोर्ट घेवन हांव जाणा हांव फ्युचरान एक बरो लिडर जातलो म्हणून. त्यांच्या सपोर्टान हांव आमच्या गोंयकारां खातीर, आमच्या विलेजी खातीर खुबशीं कामां करपाक फुडें सरलेलो आसा. आनी हांव ही कामां करतलोच. आमच्या लिडरांच्या आदारान आमी आमच्या गांवा खातीर खुबशे प्लॅन्स रेडी केलेले आसात. आमच्या युथा खातीर, आमच्या ह्युमन रिसोर्साचे खातीर, तेंचे डेव्हलपमेंट, तेंचे स्किल्स डेव्हलप करच्या खातीर, आमच्या विमेन्सा खातीर तांकां मायक्रो युनिट्स इन्स्टॉल करून तेंचे कशें मार्केटींग करपाचे खातीर प्लॅन्स केलेले आसात. आमच्या जाणट्यां खातीर प्लॅन्स केलेले आसात. आमचे विलेजीस साफ करपाचे, गार्बेज इश्यू सगळे आसात पळय तेंचे खातीर, आमच्या जाणट्यांच्या सेफ्टी खातीर खुबशे प्लॅन्स रेडी केलेले आसात आमी. ते सगळे फुडें व्हरपाक तुमचो आदार आमकां जाय. तुमच्या मुखार येतले खूब जाण पट्टे घालून तुमकां पाकिटां पावयतले. हे पाकिटां खंयचे? हे ज्यो बिल्डर्सांक आमचे गांव विकलेले आसात पळय ते पयशे तुमकां घालतले, 5,000 2,000 दितले आनी आपणाच्या पोल्सान करोडांनी घालतले. तुमची मोटां असल्या लोकांक इकी नाकात. तुमच्या भुरग्यांचो फ्युचर हेंच्या हातींत घाली नाकात. आमच्या गोंयकारांचो फ्युचर हेंच्या हातींत घाली नाकात. तुमचे दोळे उगडा, चिता कोण बरो कॅन्डिडेट बसला इलेक्शनाक. आमच्या आरजीक तुमचो सपोर्ट मागता. हांव सिसोय कॉन्स्टिट्युएन्सीक पडलेलो आसा. तुमचे वोट्स आमकां दियात. डिसेंबराचे 20 तारखेर सगळ्या लोकां कडेन मागता भायर सरचें आनी आमकां तुमचें मत दिवचें. फुटबॉलाचेर तुमचो शिक्को मारचो आनी आमकां निवडून हाडचें. देव बरें करूं.